वंदे मातरम! भारत माता की जय! वंदे जमलेले आयज आमचे पक्षाचे पदाधिकारी आणि सगळे आमचे मंडळ जीव सगळे सदस्य आयज मोठ्या प्रमाणात आयज आमी रॅली आयोजीत केल्ली आसा. सगळ्यांक खबर आसा की ऑन 15th August इज आवर इंडिपेंडन्स डे and as a respect of all the freedom fighters who gave their lives and today we are enjoying the freedom in India. Today we are celebrating this हर घर तिरंगा म्हणजे रिक्वेस्ट आहे की प्रत्येक घरान आयज हर घर तिरंगा लायतले ते दॅट ट्रायकलर फ्लॅग विल बी प्लेस्ड इन ईच अँड एवरी होम. So that speaks of a lot of equality, peace and love among all the Indians. So it's very important that we have to carry on this, and our call is there from our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, also from our President Nadda ji and Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, and our President Mr. Tanoj ji is also a Rajya Sabha member, that everywhere this program has to be successful. And over the years, we have been a success for the last 10 years in organizing this program. And today we can see that with the support, you see it's quite a big, huge line of all the Karyakartas, maybe Yuva, maybe Mahilas, maybe Sogla is Zante, Sogla is a senior, Sogla is Jasa, Monte Brahman. So let us make sure that my request to everyone to make sure that they maintain discipline. They are very careful, and of course I would like to thank also the police department, the PI traffic malon for all the support and that this event be successful. Thank you. युवा मोर्चान आयोजित केल्ली आयची तिरंगा यात्रा बाईक रॅली आमच्या मदी आसा. आमचे पक्षाचे भारतीय जनता पार्टीचे उपाध्यक्ष तशेंच आल्दोना मतदारसंघाचे आदले आमदार सर ग्लेन सुजा टिकलो, आमची ZP मेंबर मॅडम मनीषा नायक, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष विनयभाई चुपडेकर, आमचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष रंजीत, उपस्थित सगळे हांगरले पंच मेंबर, सगळे प्रमुख कार्यकर्ते तसेच युवा कार्यकर्ते. जसे विनयभाई सांगले की ही जी रॅली आसा म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसतलें की फाटली कितलीशींच वर्सां भारतीय जनता पार्टी हो इंडिपेंडन्स डे जेन्ना येता तेन्ना व्हडा हितून सेलिब्रेट करता. म्हाका दिसता खुबशे पक्ष आसात, खंयचे पक्ष अशें सेलिब्रेट करना पूण भारतीय जनता पार्टी सेलिब्रेट करता. आनी हो जो इव्हेंट आसा तो भारतीय जनता पार्टीक खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक लागून की हे जे स्वतंत्र आमकां जे मेळ्ळेलें आसा ह्या स्वतंत्र फाटल्यान खुबशे जे आमचे सेनानी आसा, फ्रिडम फायटर्स आसा, तेंच्यांनी आपले जिवाचो बलिदान दिलेलो आसा, ते खंय तरी शहीद जाल्लेले आसा. आनी आयज तांकां लागून ही जी फ्रिडम आमकां मेळिल्ली आसा आमी एन्जॉय करता. आयज आमी मोकळेपणान भोंवतात, आमी आयज फ्रिली उलयता. ही फ्रिडम आसा ती खंय तरी ते आमचे फ्रिडम फायटर्स आसले, भगत सिंग सारकिले, सुखदेव सारकिले, राजगुरू सारकिले, तांकां लागून ती आयज आमकां मेळिल्ली आसा. आनी ही फ्रिडम आमी खंय तरी जपून दवरपाक जाय. पयरचो जो प्रोग्राम जालो मन की बात तेन्ना आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर उलयताले तेन्ना तेणी एक रिक्वेस्ट केल्ली की सगळ्यांक हो जो हर घर तिरंगा प्रोग्राम आमी जेन्ना सेलिब्रेट करतले, प्रत्येक लोक जेन्ना आपल्या घरान तिरंगा लायतले तेन्ना घरान जो यंगस्ट मेंबर आसा, ल्हान जी भुरगीं आसा तांकां घेवन हो तिरंगा लावपाची गरज आसा. कित्याक तर ही देशभक्तीची भावना आसा, हो आमचो फ्लॅग आसा तो कित्याक आमकां इम्पॉर्टंट आसा ते तांकां कळपाक जाय. ल्हान आसतना जर आमी तेंच्या मदीं देशभक्तीची भावना आमी जागृत केली तर देश आमचो फुडें वयपाक कोणूच आमकां हें करूंक शकना. आयज तुमी पळयता आसतल्यात की भारत देश आनी पाकिस्तान हे वांगडा स्वतंत्र जाल्ले. एक दीस पयलीं 14 तारखेर पाकिस्तानाक फ्रिडम मेळिल्ली आनी 15 तारखेर आमचो भारत देश इंडिपेंडन्स जाल्लो. पूण आयज भारत देश खंय पावलेलो आसा तो तुमी सगळ्यांनी तुमी पळयता आसतल्यात. आयज आमची जी अर्थवेवस्था ती 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी जाल्लेली आसा. आयज आमचो देश आसा तो चंद्रार पावलेलो आसा. पूण पाकिस्तान जो एक दीस पयलीं फ्रिडम मेळिल्ली
जो खंय तरी आयज थंयसरले लोक आसात ते भूकमारीन हे जाल्लेले आसा एकामेका कडेन झगडटा एक टायमची रोटी खावपाक लागून. तर हांव आमचो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां थँक्यू म्हणटा की आयज आमचो देश हो इतले फुडें हेल्ल्या कारणान. आम्ही हांगासर आमच्या स्वातंत्र्य दिना निमित्त हांगासर एक रॅली आयोजीत केल्ली आसा. त्या रॅलीक आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे भाजपाचे उपाध्यक्ष तशेंच आदले आमचे हांगासरले आमदार एकल्यान सुद्दां तिकलो आसा. तशेंच आमच्या मदीं युवा मोर्चाचे स्टेट प्रेसिडेंट बाब समीर मांद्रेकर आसा. आमचे लडकी सौ मनीषा तशेंच आमचे बाब सायली बाकीचे आमचे सगळे पदाधिकारी आसा. सगळेच हांगासरले सरपंच युवा अध्यक्ष बाब रणजीत तशेंच सगळे कार्यकर्ते जे हांगासर मोठ्या संख्येन जमलेले आसा त्यांचे हांगासर स्वागत आसा. आयज जशें गोंयभर सगळ्या राज्यान सगळ्या विविध मतदारसंघात मोटरसायकल रॅली आयोजीत केल्ली आसा तशेंच आज जे हरडणा मतदारसंघान ही रॅली हांगासर सुरू जाता. ही रॅली हांगासर सुरू जावन ती बस्तोड्या मेरेन वयतली. हांगासर मोठ्या संख्येन युवा बी हांगासर सगळे हांगासर पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. सगळ्यांक विनंती आसा की बरे भशेन शिस्तीन एकी सायडीसून लोकांक त्रास करिनासतना ही रॅली सक्सेसफूल करची. वंदे मातरम.